नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. रोजगार मेला उपक्रमा अंतर्गत आयज सकाळीं व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नव्यान भरती जाल्ल्या 51,000 परस चड तरणाट्यांक नेमणूक पत्रां वांट्टले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां की देश वेगान विकास करता आनी बिहार ह्या प्रवासांत खांद्याक खांदो लावन वाटचाल करता. वेंचणूक आयोगान मुखेल वेंचणूक अधिकारी आनी मुखेल कार्यकारी अधिकाऱ्यांक आपापल्या राज्यांत आनी संघ राज्यांत खाशेल्या सघन सुदारणा खातीर तयारी निमाणी करपाक निर्देश दिल्यात. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी नवी दिल्लींत संरक्षण खरेदी नियमावली DPM 2025 जाहीर केलो. आतां पुराय खबरो. विकसीत भारताचें सपन साध्य करपाक समाजांतल्या प्रत्येक घटका खातीर विशेषतः दुर्बळ आनी उपेक्षीत घटकांक समान संदी आवश्यक आसात हाचेर राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी भर दिला. काल केरळांत राजभवनार KR नारायणन हांच्या अर्दपुतळ्याचें अनावरण केल्या उपरांत उलयतना तांणी आदले राष्ट्रपती KR नारायणन हांणी दिल्ल्या योगदानार उजवाड घालो. राष्ट्रपतींनी म्हळें की तांणी करुणा आनी उच्च लोकशाही भावनेचें दायज दिलें आनी राष्ट्र उबारणी आनी अदीक समावेशक देश घडोवपाक आपलें जीवन समर्पीत केलें. KR नारायणन हांचो दृढ विश्वास आसलो की शिक्षण हेंच सभ्यतेची बुन्याद आनी खंयच्याय समाजाच्या विकासाक तें गरजेचें आसा. राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकार, माजी राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद आनी बिहाराचे राज्यपाल आरिफ मुहम्मद खान ह्या वेळार उपस्थित आशिल्ले. केरळच्या राज्यपालांनी राष्ट्रपती मुर्मू आनी माजी राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद हांचो सत्कार केलो. Our nation moved ahead to achieve the goal of Viksit Bharat. It is essential to ensure that all citizens, especially the weakest and most marginalized, get equal opportunities to realize their dreams. Shri KR Narayan has left behind a rich legacy of morality, integrity, compassion and democratic spirit. As we remember him today, let us draw inspiration from his life, which was dedicated to nation building, to create a more inclusive, just and compassionate India. रोजगार मेला उपक्रमा अंतर्गत आज सकाळीं व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांनी आनी संघटनांनी नव्यान भरती जाल्ल्या 51,000 परस चड तरणाट्यांक नेमणूक पत्रां वांट्टले. तशेंच ह्या कार्यावळी वेळार प्रधानमंत्री नव्यान नेमिल्ल्या तरणाट्यांक संबोधीत करतले. ह्या 17व्या रोजगार मेलाक केंद्रीय मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग आनी रस्तो येरादारी आनी महामार्ग राज्यमंत्री अजय तामता हाजीर आसतले. रोजगार निर्मितीक सगळ्यांत चड प्राधान्य दिवपाची प्रधानमंत्र्यांची वचनबद्धताय पुराय करपा खातीर रोजगार मेला हें त्या दिकेन एक पावल आसा. तरणाट्यांक तांच्या सशक्तीकरणा खातीर आनी राष्ट्र निर्मितींत वांटो घेवपा खातीर अर्थपूर्ण संद दिवपाक ताची म्हत्वाची भुमिका आसतली. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे ज्येश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां की देश वेगान विकास करता आनी बिहार ह्या प्रवासांत खांद्याक खांदो लावन वाटचाल करता. काल मेरा बूथ सबसे मजबूत कार्यक्रमा अंतर्गत भाजप NDAच्या कार्यकर्त्यां कडेन व्हर्च्युअल संवाद साधतना मोदी हांणी म्हळें की केंद्र आनी बिहारांत स्थिर सरकार आशिल्ल्यान देशांत आनी बिहारांत विकास कामां सुरू आसात. जेन्ना स्थिरता आसता तेन्ना विकासाक गती मेळटा. तांणी असो विश्वास व्यक्त केला की बिहार राज्यांत परत NDA सरकार हाडटले. मतदारांच्या एकमताच्या बळार राम मंदीर बांदलें, ऑपरेशन सिंधूर राबयलें आनी देश नक्षलवादा पासून मुक्ती कडेन वेगान मुखार वता. वेंचणूक आयोगान मुखेल वेंचणूक अधिकारी आनी मुखेल कार्यकारी अधिकाऱ्यांक आपापल्या राज्यांत आनी संघ राज्यांत खाशेल्या सघन सुदारणा खातीर तयारी निमाणी करपाक निर्देश दिल्यात. वेंचणूक आयोगाच्या मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्यांची 2 दिसांची परिशद आयज नवी दिल्लींत सोंपली. हे परिशदेचें अध्यक्षपद मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार आनी वेंचणूक आयुक्त डॉ. सुखबीर सिंग संधू आनी डॉ. विवेक जोशी हांच्या हाजिरेंत केलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए GST में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। नेक्स्ट जेन GST, बेटर एंड सिंपलर। आतां मुखावेल्यो खबरो. केंद्रीय उर्जा मंत्री मनोहर लाल खट्टर हांणी सांगलें की देशभरांत 100 दशलक्ष स्मार्ट वीज मीटर बसोवपाचें उद्दिश्ट आसा
आनी त्यापैकी 1 कोटी आदींच बसयल्यात. ते हरियाणांतल्या रोहतक शारांत माध्यमां कडेन संवाद सादताले. स्मार्ट मिटर बसयल्ल्यान ग्राहकांच्यो कागाळी पयस जातल्यो अशें तांणी सांगलें. ग्राहकांक तांचो वीज वापर नियंत्रीत करपाक आनी वीज वाचोवंक मेळटली. मेट्रो बद्दलच्या प्रश्नाक जाप दितना तांणी म्हळें की देशांत आतां मेरेन 1100 किलोमीटर मेट्रो रेल्वे लायन्स बांदले. मेट्रो रेल्वेच्या बाबतींत भारत जगात 3ऱ्या क्रमांकार आसा आनी रोखडोच 2ऱ्या क्रमांकार पावतलो. बिहार विधानसभा वेंचणुकेच्या पयल्या टप्प्यातल्या प्रचाराक वेग आयला. मुख्यमंत्री नितीश कुमार हांणी सारण जिल्ल्यांत वेंचणूक रॅलीत उलोवप केलें. महाआघाडीचे उमेदवार आनी फुडारी वेगवेगळ्या मतदारसंघांनी सक्रीयपणान प्रचार करतात. बिहारात आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सयत खुबशे फुडारी वेंचणूक प्रचाराक येतले. ते विशीं उलयतना मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी सांगलें की कल बिहार में चुनाव के प्रत्यक्ष प्रचार के लिए माननीय प्रधानमंत्री जी का दौरा शुरू हो रहा है. भारत की गरीबों की, पिछड़ों की, वंचितों की प्रतिनिधि रहे जननायक कर्पूरी ठाकुर जी, उनको श्रद्धा सुमन करके विकसित भारत की निर्माण के अभियान बिहार में कैसे तेजी से बढ़े उसके वो कल आशीर्वाद लेंगे. तमाम नेतृत्व कल उपस्थित रहेंगे और बिहार की जनता मन बना चुकी है एनडीए को फिर एक बार भारी बहुमत से विजयी बनाने के लिए. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी नवी दिल्लीत संरक्षण खरेदी नियमावली DPM 2025 जाहीर केलो. फुडल्या म्हयन्याच्या 1 तारखेसावन नवो DPM लागू जातलो, जाका लागून संरक्षण मंत्रालयाच्या खाला आशिल्ल्या तिनूय सेवा आनी हेर आस्थापनांतल्यान सुमार 1 लाख कोटी रुपयांची येणावळ खरेदी वाडटली. नियमांत सुदारणा करपा खातीर आपल्या मंत्रालयान आनी मुख्यालयांतल्या एकत्रीत संरक्षण कर्मचाऱ्यांनी केल्ल्या यत्नांची तोखणाय करतना नव्या नेमांक लागून प्रक्रिया सोपी जातली, कामांत एकसारकेपण येतलें आनी सशस्त्र दळाक कार्यकारी तयारी खातीर गरजेचे माल आनी सेवा दिवपाक मदत जातली असो विश्वास सिंग हांणी उक्तायलो. तशेंच खरेदीत नितीमत्ता, पारदर्शकता आनी जापसालदारकी सुनिश्चित करून संरक्षण उत्पादन आनी तंत्रगिन्यानाच्या मळार MSME आनी स्टार्टअपांक चड संद मेळटली अशें तांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या म्हयन्याच्या 26 तारखेक आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यक्रमात देश विदेशातल्या लोकांकडेन संवाद सादतले. हो तांच्या म्हयन्याळ्या कार्यावळीचो 127वो वांटो आसतलो. लोक तांचे विचार आनी सुचोवण्यो 1800117800 ह्या टोल फ्री क्रमांका वरवीं सादर करूंक शकतात. प्रवाशांच्या सोयी खातीर केंद्रीय रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी नवी दिल्लीत रेल भवन हांगा वॉर रूमांतल्यान ह्या उत्सवाच्या काळांत धांवपी विशेष गाडयांच्या स्थितीचो आढावो घेतलो. तांणी काल अधिकाऱ्यांकडेन संवाद सादलो आनी छठ पुजेच्या पयलीं रेल्वेच्या तयारीचो नियाळ घेतलो. रेल्वे स्थानकार उत्सवाच्या गर्दीचें निरीक्षण आनी वेवस्थापन करपाक वॉर रूमची स्थापना केल्या. वैष्णव हांणी म्हळें की देशभरांत 3 स्तराचे वॉर रूम आसात. एक डिव्हिजन स्तरार, एक झोनल स्तरार आनी एक रेल्वे बोर्ड स्तरार. ICC बायलांच्या एक दिसाच्या क्रिकेट विश्वचषकांत काल रातीं नवी मुंबयतल्या DY पाटील स्टेडियमार न्यूझीलंडाचो 53 धांवड्यांनी पराभव करून भारतान उपांत्य फेरयेंत प्रवेश केला. पयली फलंदाजी करतना भारतीय सलामीवीर प्रतिका रावल आनी स्मृती मानधना हांणी शानदार षटकां ठोकत भारताक पावसान प्रभावीत जाल्ल्या खेळांत 49 षटकांत 3 बाद 340 धांवड्यो केल्यो. मानधना हिणें 109 धांवड्यो तर रावल हिणें 122 धांवड्यो काडल्यो. न्यूझीलंडान 44 षटकांत 8 बाद 271 धांवड्यो केल्यो. कर्नाटक दर्यादेग, केरळ, माहे, अंदमान आनी निकोबार जुंवे हांगा आयज व्हड ते खूब दडकानी पावस पडपाची शिटकावणी भारतीय हवामान खात्यान दिल्या. तशेंच हवामान खात्यान ह्या भागां खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी केला. फाल्यां मेरेन आंध्र प्रदेश, कोकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्र, तमिळनाडू, पुड्डुचेरी, करायकल आनी तेलंगणा हांगा कांय वाठारांनी मध्यम ते व्हड प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आसा. फुडल्या 2 ते 3 दिसांत ओडिशा आनी कर्नाटकांत कांय सुवातींनी गडगड वीज आनी वादळी वाऱ्याची परिस्थिती आसपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परत एक फावट कांय मुखेल खबरो. रोजगार मेला उपक्रमा अंतर्गत आयज सकाळीं व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नव्यान भरती जाल्ल्या 51,000 परस चड तरणाट्यांक नेमणूक पत्रां वांट्टले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां की देश वेगान विकास करता आनी बिहार ह्या प्रवासांत खांद्याक खांदो लावन वाटचाल करता. वेंचणूक आयोगान मुखेल वेंचणूक अधिकारी आनी मुखेल कार्यकारी अधिकाऱ्यांक आपापल्या राज्यांत आनी संघराज्यांत खाशेल्या सघन सुदारणा खातीर तयारी निमाणी करपाक निर्देश दिल्यात. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी नवी दिल्लींत
संरक्षण खरेदी नियमावली DPM 2025 जाहीर केलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 6:30 नमस्कार.